गोंयांत दिसान दीस अपघात वाडत आसा. ओव्हर स्पिडीन गाडी चलोवप, ओव्हरटेक करप, गाडी चलयतना मोबायलाचेर उलोवप ह्या सारकिल्ल्या हेर कारणांक लागून अपघात वाडल्यात. देखून अपघातांचेर नियंत्रण हाडपा खातीर येरादारी खात्यान यत्न सुरू केल्या. हे फाटभुंयेर खात्यान कांय येरादारी दंडात वाड केल्या. राज्यात वाडपी अपघाताच्या फाटभुंयेर येरादारी खात्यान कांय येरादारी दंडात वाड केल्या. ही वाड खरपणान चालीक लावपाचो निर्णय खात्यान घेतला. देखून वाहन चालकांक भान दवरून गाडयो चलोवच्यो पडटल्यो. येरादारी खातें आयटीएमएस कॅमेऱ्या वरवीं येरादारीचेर नियंत्रण दवरता. ह्यान फुडें ह्या कॅमेऱ्यांत नेम मोडपी ज्यो गाडयो कैद जातल्यो तांचेर रोखडीच कारवाय जातली अशें खात्यान म्हटलां. गाडी चलयतना मोबायलाचेर उलोवप, ट्रॅफिक सिग्नल मोडप, ओव्हर स्पिडीन गाडी चलोवप, बेशिस्त पार्किंग, ओव्हरटेक करप ह्या आनी हेर कारणांक लागून राज्यात अपघात वाडल्या. अपघातात मरण आनी जखमी जावप्यांचो आंकडो वाडत आसा. देखून येरादारी दंडाची वाड खरपणान चालीक लावन खात्यान अपघातांचेर नियंत्रण हाडपाचे यत्न सुरू केल्या. ह्यान फुडें अशें आसतले दंड. Bureau report, Gomantak TV.